बंद आहे ना असं हेड डालने का है क्या म्हणजे 17 तारखेपासून आम्ही त्या रेल्वे अंडरब्रिजाचे काम चालू आसा, ताजे बरोबर वायडनिंगाचें काम चालू आसा. सो 2 मोठी कामां थंय स्टार्ट जाता. ताज्या खातीर थंय 5 दीस तांकां रोड क्लोजर जाय आशिल्लो. तातूंत भितर खुबशे युटिलिटीज ते आसा, सिवरेज आसा, लायटीचे हे आसा. फुडें आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करतले जाल्यार ताचें प्रोविजन आमकां आतांच करपाक जाय. मागीर सिवरेजीचें शिफ्टिंग आसा, तांकां एक पंपिंग स्टेशनाक आमी थंय एक प्रोविजन करपाक जाय आशिल्लें. सो अशें सगळ्या डिपार्टमेंट्सांक आपोवन आमी जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करपा आसा तांकांय आपयले, रेल्वेचे मनीस आशिल्ले. सो एक कॉर्डिनेटेड एफर्ट करपा खातीर आमी आज ती मिटींग आपयल्ली. तातूंत भितर ट्राफिकूय आशिल्लो, डिवायसपी आशिल्लो. मेजर एकूच आमकां 5 दिसां खातीर टोटल रोड तांचो क्लोज करचो पडटलो. बाकीचे सगळे दीस जेन्ना म्हयनोभर काम चालू आसतलें तेन्ना सगळे ट्राफिकेक प्रॉब्लेम जावपा ना. ऑल्टरनेट आमी डायवर्जन सगळी केल्ली आसा. ताजो सविस्तर व्हिडिओ, ताजो नोटिफिकेशन सगळ्या पेपरांनी येतले. ताजो व्हिडिओ आमचो हेंय काडटलो ट्रॅफिक PI ताणें सांगला, आमी सांगला ताका की लास्ट टायम जो सप्ताक काडिल्लो ट्रॅफिक डायवर्जनाचेर तसो एक तूं व्हिडिओ काड म्हणून, जाणे करून लोकां भितर डावट उरपाना खंयच्यान वचप खंयच्यान येवप. आनी हो एक 5 दिसां खातीर हे आसा त्रास, मायनर त्रास, व्हडलो त्रास न्ही, पूण तितले तातूंत पसून वेवस्थीत कशें ट्रॅफिक फ्लो जातलें, कॉर्डिनेटेड जातलें आनी हें करता करता कोणाकूच त्रास जावचो ना हें आमी पळयता. जेन्ना ब्रीज जातलो तेन्ना एप्रोच रोड बी सगळेच नवे जातले. तो रोड वायडन जातलो, खूब बरो वायडन जातलो. ताच्या खातीर आमी ऑनरेबल मिनिस्टर फाल्यां दिगंबर कामत सर येवन पळोवपा वता. आतांच आमी सिवरेजी खातीर चेअरमॅन ऑनरेबल MLA संकल्पा कडेन उलयले. संकल्पानूय गो हेड दिला की खंय खंय शिफ्टिंग आनी म्हणजे एवरीबडी इज पॉझिटिव्ह बिकॉज हें मेजर डेव्हलपमेंट वर्क आनी लोकांच्या बऱ्या खातीर आसा. खंयच वायट कांय हें ना, कॉन्ट्रोवर्सीज कसलीच ना. सो सुरळीतपणे जावचें हाच्या खातीर ही कॉर्डिनेटेड मिटींग आसा. फाल्यां परते आमी वचून सायटीर पळयतले. मिनिमम लोकांक त्रास जावचो म्हणजे जालो जाल्यार मिनिमम जावचो, चड जावचो न्ही. हाचे खातीर फाल्यां परते आमचे मिटींग आसतले. डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे ऑपरेशन्स आपूण स्वता मॉनिटर करता, मामलेदारूय मॉनिटर करता आनी जाता इतले बेगीन म्हणजे बाय 25th म्हाका दिसता तो ब्रीज वील बी इन प्लेस. सो लोकांक दिसतलें की इतल्या वर्सां जे आमी उलयताले ते ब्रीज ते पळयतले, ताजो एप्रोच रोड पळयतले आनी तांकां आयडिया येतली की जी संकल्पना आमी पयलीं केल्ली ताजें विजन कशें आशिल्लें आनी तें कितें जातलें. हें जातलें खूब बरो डेव्हलपमेंट आसा. सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमी सपोर्ट करचो, कॉपरेट करचें. मल्टिपल कामां तुमी घेवपाक सोदता, सिवरेज, रोड वायडनिंग, ब्रीज. सो कितलीशीं कामां तुमी एकूच बरोबर घेतले? विल दीस बी सायमल्टेनियस वर्क्स? रोड वायडनिंग आमी जेन्ना घेतात तेन्ना युटिलिटी सर्विसीस ज्यो आसतात तांकां खंय तरी शिफ्ट करपा पडटा, नाल्यार सायडीन घेवच्यो पडटात, नाल्यार एडिशनल जाय जाल्यार आमकां घेवच्यो पडटात. म्हणजे आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार वास्को भितर केबलिंग, अंडरग्रावंड केबलिंग जालें, थंय सगळें जालें. म्हणून आतां मांगरान सपोज अंडरग्रावंड केबलिंग करतले जाल्यार तो सगळो रस्तो स्ट्रेच फोडपाक जाय. आतां जेन्ना हें काम चालू आसात ताचे सायडीन आमी एक डक्ट घेवपाक सोदता आनी तें प्रोविजन करून आतांच म्हणजे फाल्यां जो रस्तो आतां परते फोडपाची गरज ना. सो तो डक्ट घेवपाक पळयता. ताचे खातीर ह्यो सगळ्या ऑफिसर्सां बरोबर मिटींग आशिल्ली आनी सगळे प्रोविजन्स आमी करून फुडें सरतात. ऑल्टरनेटिव्ह रूट्स म्हणजे 5 दिसां खातीर एक बंद आसतलो, बाकीचे त्याच रस्त्या वयल्यान आमी सायडींतल्यान डायवर्जन्स दितले. सो ते हें करतात. एंटायर वास्को सिटी विल बी रिवॅम्प्ड टोटली. मागीर फुडलो तो सगळे मागीर सगळे हॉट मिक्सिंग जातलें. वास्कोकार हांवें पयलीं सांगलां से इज फॉर अ मेजर चेंज, ड्रास्टीक चेंज म्हणटा तशी. हो जातकूच मागीर बुटापाटातले नल्ला जातकूच ते रोड वायडनिंग जातलें. सो चेंजीस आतां ह्या हांवें पयलीं तुमकां सांगलें पावसा मागीर सगळीं कामां एका बरोबर स्टार्ट जातली म्हणून आनी त्या खातीर लोकांनी कॉपरेट करचें. आमी सगळें आमचेंय घर बांदता आसतना पयलो आमकां मातसो त्रास जाता, घर सगळें निवळ जातकूच खूब बरें दिसता. सो तो थोडो त्रास चिखल लोकांनी सोंसची. तुमच्याच बऱ्या खातीर आमी सगळे वावर करतात हें सांगूंक सोदता. मिटींग एक्चुअली जो आमचो अंडरपास जो ब्रिज येता ताच्या खातीर सगळे ऑफिसरां हाडून आमी मिटींग घेतली. कित्याक थंयचें काम आमी 16-17 तारखेसून काम सुरू करता आनी थंय तरी लोकांक मातशें कन्विनियन्स जातलें म्हणल्यार थंयसर एक रस्तो आमी एक 5-10 दीस बंद दवरतले. दोनूय रस्ते जे हुडये वयल्यान येता तो टू बायणा टू हुडी आनी एक डायरेक्ट टू वर्नापुरी टू वास्को
ते 10 दिसांनी जरी बंद आसतलो कित्याक दोगांचे ब्रिजाचे कामाचे सुरू जातले आनी तेका इट विल टेक 4 to 5 days. म्हणून तेका ते सगळे जे मटेरियल आसा ते थंय दवरतले मदीं म्हणून तेका ते वचोंक मेळपाना म्हणल्यार एकदम बरो आसतलो. म्हणून तेका आयज मिटींग आपयली आपण केन्ना सुरू करतले म्हणून आमी ऑलरेडी डिसायड केले ह्या 16 ना 17 काम सुरू जातलें. गिरीश बाब खंय तरी ऑल्टरनेटीव रूट बी कितें डिझायन केल्लो आसा जावं कितें ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन बी केल्लो आसा? फॉर 10 days ऑल्टरनेट रूट काय ना, कारण आतां खंयसून वास्को वचपाक जागो मेळटाले, बायणासून वचोंक मेळटा कोणाक, नाल्यार वदनापुरी टू चिकाली म्हणटा तसो आमी तो रूट हे करतलो. सिग्नल्स दवरतले खंयसून कशें वचपाक ते आनी त्या ट्रॅफिकाकूय आपयतलो. कितें मेन डिसिजन कितें आयज जाल्लें आहा? मेन डिसिजन म्हटल्यार कशें जेन्ना तूं रस्तो खोलतलो तेन्ना थंयसर सिवरेज आनी उदकाची कनेक्शन आहा, म्हणजे ते खंयसर डॅमेज जावपाक ना कशें करपाचें, तांकां डायवर्ट कशें करपाचें, पायपलायन बीन तांकां PWDकूय आपयता आनी सिवरेजाकूय आपयता. सिवरेजाची कामां, रोड डायव्हर्जनाची, रोड वायडनिंगाची कामां सगळी एक बरोबर तर जातली. एका मेळटा इवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटूय आसले तेंचे थंयचे पोल थोड्या ते शिफ्ट करपाचे, 2 पोल ते मातशे ऑब्जेक्ट करता ते पोल काडटले, ते डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंट आपयता. Basically, there are two major work that will be shortly executed in Vasco. One is the extension of the road underbridge, and second is the road widening, that is from Mangur to Vasco. So the MLA wanted both these works to be executed in coordination with each other. So actually on Monday we had conducted a site inspection, and today we had also a meeting in my office. So various departments like electricity, PWD, then sewerage, drinking water, even a traffic, they were all present for this today's meeting. Yes, sir. Thank you.